देवाचें उतर आमच्या गोराब्याचो मास करूया. मोगाच्या भावा भयणींनो, गवळीक विशय घेवन ह्या नियाळाच्या माळांत तुमकां आनीक एकदां माये मोगाचो येवकार. आमच्या फाटल्या नियाळांत आमी देवाच्या उतरा वरवीं कशे भाशेन आमच्या भावार्थान रिगूंक जाता हाचेर नियाळ केला. आयज आमी एका म्हत्वाच्या आनी जिविताच्या दिसा दिसपट्ट्या चाळीक लागतल्या प्रश्नाचेर नियाळ करतले. आनी तो म्हणल्यार आमचे गोराबे देवाचें उतर खरेपणी जिवे उरता तसले गोराबे करूंक कशे पावतले काय. ही गवळीक चीट आमकां असो उगडास करता. देवाच्या उतराक आमच्या खासगी आनी कुटुंबीक जिवितांत मुखेल सुवात मेळूंक जाय. दर एका गोराब्यान पवित्र पुस्तकाक एक सोबीत आनी अर्थ बरी जागो तयार करूंक ही चीट आमकां सुचयता. पवित्र पुस्तक देवाचें जिवे उतर जाल्ल्यान तें मानाच्या जाग्यार दवरून ताची बोजवण करूंक गरज, कारण देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता, आमकां पोसता आनी आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आदार दिता. पयले सुवातेर दर एका कुटुंबांत पवित्र पुस्तक आसूंक जाय. आयज एक सादो प्रश्न आमी करूया. आमच्या महादोन प्रांतांत दर क्रिस्ती कुटुंबा लागीं पवित्र पुस्तक आसा काय? दर एका कुटुंबा लागीं एक तरी पवित्र पुस्तक कुटुंबा खातीर आसूंक जाय. त्या भायर आमच्या शेजाऱ्यांक, घरचो वावर करतल्यांक, गांवांत नवींच लग्न जाल्ल्यांक वा खंयच्याय गरीब फामिलीक जांचे ताईं पवित्र पुस्तक घेवंक घडना, ह्या सगल्यांक एक पवित्र पुस्तक आमच्यांनी एक मोगाची भेट कशी दिवंक प्रयत्न करूया. आमचे डायोसिसीचो पवित्र पुस्तकाचो केंद्र ताकटीन वावरून दर एका कुटुंबान पवित्र पुस्तक आसचें म्हूण दर एका कुटुंबाक सांगात दितलो आनी प्रोत्साहीत करतलो. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तकाक मानाचो जागो गरजेचो. घरांत पवित्र पुस्तक आसप हो जावन आसा पयलो पावंडो, पूण ताचेवून चड आनी ह्या पवित्र पुस्तकाक तें देवाचें जिवें उतर जाल्ल्यान फावो तो मान दिवंक चड गरजेचें. कांय पावटी आमकां तें संवयाचें जाल्ल्यान आमी पवित्र पुस्तकाक फावो तो मान दिवंक विसरता. देखीक पवित्र पुस्तकांत लायटीची बिलां दवरून, बँकाची कागदां घालून, कसलेय रिसीट वा हेर कसलीय दुसरी कागदां आमी दवरता. कांय पावटी पवित्र पुस्तक खंय दवरलां तें खबर आसना, कारण तें खंय तरी न्यूजपेपराच्या पोंदाक पडलेलें आसता, वो वर्सांची वर्सां आलमारीचे वयर धूल काडटा. पवित्र पुस्तक जिन्सा तरेचे कागदां वो बिलां दवरूंक एक बेश्टी सादें पुस्तक न्हय. तें जावन आसा देवाचें पवित्र उतर जें दिसा दिसपट्टी आमचे लागीं उलोवंक आशेता. ह्या पासत आमच्या पवित्र पुस्तकाक आमच्या घरांत एक नितळ आनी मानाचो जागो, जंयसर सगल्याची नदर ह्या पवित्र पुस्तकाचेर पडटा आनी तें वाचूंक उगडास येता, तसल्या सुवाताचेर तें दवरूंक गरजेचें. तिसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक दिसा दिसपट्टी वाचात. गवळीक चीट आमकां सांगता, दर एका कुटुंबांत हें निश्चित करूंक जाय की तांच्या घरांत पवित्र पुस्तक आसा.
ते वाचतात आनी त्या उतराची गोडसाण ती अणभवतात. पवित्र पुस्तक दर दिसाक वाचपाची आमकां संवय जावंक जाय. आमची मदली जायतीं जाणां दिसाचे सुरवात वॉट्सॅप मॅसेजीस पळोवन करतात. हें करचे सुवातेर काय बरें जावपाचें जोरी तर आमी हीच दिसाची सुरवात देवाचें उतर वाचून केल्लें जाल्यार. 5 ते 10 मिनटां पासून तर आमी देवाच्या उतरां सांगाता आमचो दीस सारलो जाल्यार. हो आमचो निर्णय आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण हाडूंक पावतलो. जो मनीस आपलें पवित्र पुस्तक उक्तें करिना पूण बंद दवरता ताचे आत्मीक जिविताची वाड जावंक पावना आनी मेळे दवरता. पूण जो कोण दर दिसाक तें उगडटा आनी वाचूंक वापुट्टा त्या मनशाचें आत्मीक जिवितूय शेळमोळें जिवीत जावंक पावना. चवथे सुवातेर आमचो महादोमप्रांत फावो करतल्या सवलतीचो आदार घेयात. केन्ना केन्ना आमी अशें म्हणटा, म्हजे लागीं पवित्र पुस्तक आसा खरें पूण तें वाचल्यार म्हाका कांयच समजना. अशें तुजोय जबाब जाल्यार कांय सादारण उपाय तुमच्या मुखार दवरतां. पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी नियाळूंक जायत्यो पद्दती आसात. आमच्या धर्म प्रांतांत आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी दिवंक दिसा दिसपट्टी कोंकणी भाशेन जिविताचो प्रकाश आनी इंग्लीश भाशेन डेली फ्लॅश ही नियाळाची पुस्तिकां आसात. त्या भायर जिन्सा भासाची मासिकां आनी धर्म प्रांताच्या केंद्राची पुस्तिकां आसात. तेच परी कितलेच याज्ञीक दर दिसाच्या वाचपाचेर आदारून ल्हान ल्हान नियाळ संपर्क साधनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां फावो करतात. आमी इल्लो तोकस काडून ह्या बऱ्या उपायांचो बरो उपयोग करूंक जाय. पवित्र पुस्तकाची समजणी घेवंक आनी ही शिकवण आमच्या जिविताच्या चाळींत घालूंक हे उपाय आमकां जायत्या आदाराचे जातात. 5वे सुवातेर लेक्स्यो डिविना ह्या पद्दतीचो वापर करुया. गवळीक चीट खेरीतपणी कुटुंबाक लेक्स्यो डिविना हाचो वापर करूंक पवित्र पुस्तक वाचूंक सुचयता. लेक्स्यो डिविना ही पद्दत वापरून पवित्र पुस्तक वाचतलो जाल्यार हे 5 पावंडे मनांत दवरूंक जाय. पयलो पावंडो वाच. लेक्स्यो पवित्र पुस्तकांतलें वाचप. उतारो सवकसायेन वाच. दुसरो पावंडो नियाळ कर. मेदितास्यो जी उतरां वो वळ तुका तुज्या काळजाक लागल्या ताचेर खोळायेन नियाळ कर. तिसरो पावंडो मागणें कर. ओरास्यो जें कितें तुवें वाचलां आनी नियाळ्ळां तें देवाक सांग. चवथो पावंडो खोल नियाळ. कॉन्टेम्प्लास्यो देवाच्या आसनेन विसव घे आनी ताचें उतर तुजें सोवें रिगूंक दी. 5वो पावंडो कोर्न्यो एक्स्यो सोर शेवटी देवाच्या उतराच्या नियाळा वरवीं मेळ्ळोलो संदेश कोर्न्यांनी दिसून येवं दी. तुका मेळ्ळोलो भावार्थ फुडें पिळगेक पावय. भुरगीं जें कितें तीं पळयतात आनी आयकतात तेंच तीं शिकतात. तांणी तर आपल्या आवय बापायक पवित्र पुस्तक वाचतात आनी नियाळटा तें पळयलें जाल्यार
तांची काळजां पवित्र पुस्तकाचो मोग उत्पन्न जातलो. जोरूय तर शेपाय शेमाय आपल्या नातरांक पवित्र पुस्तकांतल्यो काणयो सांगीत जाल्यार भुरगीं जेरूल ती एक तेवो कसो सांबाळून दवरतलीं. तेच बरोबर सगळ्या कुटुंबांनी रातच्या वेळार तेर्साचे मागण्यांक आख्खो कुटुंब एकठांय जाता तेन्ना पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार होच आमचो क्रिस्ती बावार्थ भुरग्यांक शिकोवंक आनी तो ताच्या काळजान रिगूंक आमी पावतले. दर एक कुटुंब जावन आसा पयली सेमिनार, पयली दोतोनीची वर्ग आनी पयली मागण्याची शाळा. शेवटाक इतलेंच सांगूंक सोंपयतां. मोगाळ इश्टानो, आयज हांव तुमकां एक ल्हानशें आव्हानीक कार्य दितां आनी तें म्हणल्यार तुमचें खासगी पवित्र पुस्तक आसूं दी. त्या पवित्र पुस्तकाक फावो तो मान दियात. तें दर दिसाक चुकयनासतना वाचूंक प्रयत्न करात. ताचे आदारान दिसा दिसपट्टी मागणी करात आनी उतराच्या मार्गदर्शनान तुमचें जिवीत जियात. जेन्ना देवाच्या उतराक आमच्या गोराब्यांनी आमी जागो दितात तेन्नाच आमच्या काळजांनी क्रिस्ताक जागो मेळटा. क्रिस्त आमच्या घरांनी वस्ती करता तेन्ना आमच्या कुटुंबाचे संबंद मजबूत जातात. आमची भुरगीं भावार्थान वाडटा आनी ह्या सगळ्या वरवीं आमचें जिवीत जेजू सोवें रिगून रावता. दोनया देवान दर एका कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी जावं दी देवाचें उतर आमच्या पावलांक मार्गदर्शन दितलो दिवो. आनी त्याच उजवाडा उदेशी आमी सगळीं सासणाच्या जिविताक पावूं. देव बरें करूं.